Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन IIT गोवा प्रोजेक्ट सांग्यार येता हे जेन्ना डिसायड जालें तेन्ना सांग्याचेर दोन गट जाले. एक गट म्हणटा की प्रोजेक्ट आयल्लोच जाय आनी दुसरो गट म्हणटा की ताका लागून शेतां भाटां पेड्यार जातली, आमची शेतां वतली, प्रॉपर्टी वतल्यो आनी ग्रीन जागे आसा तातूंत IIT कित्याक जाय. ह्या विशयाच्या सत्यान वचपा खातीर आनी खोलायेन वचपा खातीर आमी सद्या आयिल्ले आसा त्या जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर IIT प्रोजेक्ट येतलो आनी आमी खास करून विनवणी करून आपयल्ले आसा सांगेचे आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां जाणा जावन घेवपाक की सपोर्ट कित्याक जेन्ना हांगा इतली ग्रीनरी आसा. देव बरें करूं सर, तुमचो कंप्लीट सपोर्ट ह्या प्रोजेक्टा खातीर. डेफिनेटली एब्सोल्युटली म्हजो 100% सपोर्ट ह्या प्रोजेक्टा खातीर. नॉट ओन्ली प्रोजेक्ट हांगा येता म्हणून न्ही, हाच्या फाटलें कारणय हांवूच आसा. निवडणुकी हांवें म्हजे जाहीरनामो आनी प्रत्येक प्रचार सभेन हेंच आश्वासन दिल्लें की हांव निवडून आयलो जाल्यार IIT हांगा हाडटलो. हांवें खूब कश्ट करून हांगा IIT परत एक फावटी प्रस्थापीत करपा खातीर हाडलें. जागे IITचो प्रश्न ना, खुबशे जाण म्हणटा IIT सांग्यार आयले जाता, पूण प्रश्न जाल्लो आसा की ह्या जाग्याचो हो जागो कित्याक आनी हो जागो सिलेक्ट कित्याक केलो तुमी. पयलं उत्तर ताचें म्हणजे नंबर 1, IIT हो ह्या प्रकल्पा खातीर हो जागो जो आसा तो सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान एक उपयुक्त असो जागो आसा. पयलं म्हणजे ही सरकारी जमीन आसा, हातूंत भितर सरकाराच्या मालकीची एकय पयसो सरकाराक देवाण घेवाण ना. दुसरी गजाल आसा, ह्या भागान भितर तुमी आतां 1-1.5 तास फिरून पळयलें आसा, तुमकां एकय आंब्याचें झाड दिसचें ना, माडाचें झाड दिसचें ना, एकय घर दिसचें ना, एकय शेत दिसचें ना. हाचे शिवाय सरकारी जागो हांगा हेंय ना, प्लांटेशन कोणाचें ना. जे शेतकरी म्हणटात तो विशय आमी मागीर घेवया. शेतकऱ्यांची शेतां खंय आसात तीं पळयलीं आसात. हांगा ही जी खडकाळ जमीन आसा, तुमी पळयलें जर जायत हे सगळे फातर, आनी तुमी हांगा पळयलें जर जायत गेल्या 50 वर्सांक हांगा डिफॉरेस्टेशन म्हणजे झाडां मारपाचो प्रकारच जालो ना. ही जे बुशीस आसा तुमी पळयतात, हें समोरचें झाड जें आसा हें झाड कमीत कमी 20 वर्सांचें. पयर म्हजे कडेन एक बॉटनिकल रिसर्च करपी आशिल्लो, तो हांवें विचारलें ताका ह्या झाडाचें हें कितलें आसतलें. तो म्हणपालो 20 वर्सां. 20 वर्सांक झाड म्हणटा तो व्हडलो रूख जावपाक जाय, पूण ह्या हातून भितर वाडच जायना. तुमकां हांगा हें वेजिटेशन दिसता पळय न्ही, एक तर किनलाची बारीक बारीक झाडां, दुसरें म्हणजे चडान चड चाराचीं झाडां जे डेजर्टाचेर जातात, तांकां उदक चड लागना अशा जाग्यार. हांगा जे क्लेम करतात ती शेतांय तुमी पळयनात. तुमी पळयले आसात कांय हांगा खोपट्यो बांदल्यात 2-3, ज्यो आतां रिसंट तुमकां दिसता की IIT हांगा सांग्यार येता म्हणटकच कितें तरी आपलें अस्तित्व दाखोवपाक म्हणून ते केल्ले आसा. ताजेर येता, पूण पयलीं आमी पळयलें की कांय फार्मर्स प्रोटेस्ट केलो तांणी. इवन सांग्यार जेन्ना सभा जाली तेन्नाय थंय प्रोटेस्ट जालो, थंय बोवाळ जालो. हांगच्यानूय आमी व्हिडियोज पळयल्ले की फार्मर्स प्रोटेस्ट करता. फार्मर्स नाच म्हणटा तुमी हांगा. फार्मर्स प्रोटेस्ट करता जर जायत्या फार्मरांनी मिडिया घेवन आपल्या फार्मान वचून हें आपल्या कल्टिवेशन म्हणून दाखोवचें. ही कल्टिवेशन ना म्हणटा तुमी. ना, एब्सोल्युटली ना, कारण हांवें 3 तास हांगा टूर केल्लो आसा. कल्टिवेशन आसा एक जाग्याचेर आसा, फक्त एक 2 ते 3 हजार स्क्वेअर मिटर एरियेक भितर पेद्रू म्हणून एकटो आसा, ताचें कल्टिवेशन थोडेंशें आसा, तेंय रस्त्याच्या मेन रोडाच्या सायडीन आसा. सो ताचे विशीं आमी कितें दुमत ना, पूण ताणें आतां मुखार आनी 20,000 स्क्वेअर मिटर जमनीक ह्या 4-5 दिसां भितर खूट मारून नवे जागा हाडोवपाचो प्रकार केल्ले आसा आनी येद्यो रोपट्यो घाल्ले आसात. गेले 3 वर्सां पयलीं IIT येता म्हणटा तेन्ना कांय लोकांनी हांगा खोपी बांदपाचो प्रयत्न केल्लो आनी ताच्या नंतर त्यो खोपीय बांदल्यो. उद्देश एक आसा, ताजेर हांव मागीर सांगता. ही खोपी बांदून जागो क्लेम करप काय एक म्हणजे एक खोपी आमी पळयतात ते तुमी पळयले आसा, एक खोपी बांदल्यो, एक खोपी जाली ताका एक वय केली, सादारण 3,000 स्क्वेअर मिटर 2,000 स्क्वेअर मिटर घेतली. एक 2-3 वर्सांनी भायले जे राजस्थानी आसात तांचे कडेन एप्रोच केलो की आपलो एक प्लॉट आसा, आपूण सेल डीड बी मागीर करता, सद्याक आपले प्रोसेस आसा चालू घाल्लो आहा, आनी एक एप्लिकेशन सरकारी दरबारांतली दाखोवप ताका की हें पळय आपणी सरकारा कडेन हें केल्लें आसा, ही जमीन म्हगेली, सद्याक तूं बांद. आतां एक जर 2,000 स्क्वेअर मिटर जमीन कोणाक 5-10 लाखांक मेळटा, ते लोक येतात हांगा घर बांदतात. कितें जाता तें जावन सवाय भितर जमीन ह्या जाग्यार जाल्ले. ह्या जाग्यार तुमी पळयलें आसा, हांव तुमकां दाखयता. आय थिंक ज्या जाग्याचेर 3 राजस्थानी, एक हनुमंत म्हणून आनी एक बाकीचे 2 जाण, तांणी
परमनंट स्ट्रक्चर्स उबे केले, बरे फिट कॉन्क्रिटाचे स्ट्रक्चर्स उबे केले. ताजे नंतर कोणी तरी कंप्लेन दिली आणि ते मोडले गेले वले, डिमॉलिश केले. पूण तांकां जेन्ना विचारता तेन्ना म्हणटा कोण एकटो म्हणटा आपल्या कडच्यान 10 लाख घेतले, कोणी घेतले, अमूक एकट्यान घेतले. ते शेतकरी म्हणटा हांगा शेतकरी म्हणप, खोप घालप, मातशी लाकडी वय करप आनी तो जागो कोणाक विकप, ती खोप काडली दुसरे कडेन व्हेली, परत एक फावटी विकप. हो धंदो चल्लेलो आसा. हे हांगचेच लोकल, हे लोकल आसात, हे सांगावेले लोकल. ते ह्या जाग्यान केन्ना हांव म्हणना की आतां जे क्लेम करतात ते फार्मर न्ही, ताचे भायरूय आसात. ते आयज एखादे वेळ कोणी आयलना जातलो केन्ना येतलोय बी, म्हाकाय खबर ना. पूण अशा लोकांनी हांगा जमनी विकपाचे प्रकार केल्ले आसा. म्हणजे म्हाका एकच आमच्या सांग्यावेले आनी गोंया भितर जर एखादे वेळ सरकारी जमनी भितर कोण तरी आपलो टेम्पररी स्ट्रक्चर घालता, एक खोप घालता आनी मागीर ती जमीन विकता, हें बरोबर काय? IIT सारको प्रकल्प येवप बरोबर? जेन्ना शेतकरी म्हणटा की आपल्या शेताची प्रत्येक शेतकऱ्यान येवचें आनी दाखोवचें ही पिकावळ म्हजी आसा, हांगा म्हजें काजूचें प्लांटेशन आसा, हें म्हजें शेत आसा, पॅडी फिल्ड्स आसा किंवा रबी फिल्ड आसा, कितें आसा हांवें हांगा कल्टिवेट करता, हें दाखोवचें. सुरवातीक भितर सरतनाच ते दाणे तोणे घेवन येतात, गाळी घालतात, भितर वचपाक जायना. पयर हांव गेलो तेन्ना पेद्रू म्हणटा ताजी बायल आसा, ती म्हज्या आंगार दाणे तोणे घेवन आयली. हांव म्हणलें सरकारी जमनी भितर एक आमदार म्हणून म्हाका भितर वचपाची हें ना, सवलत ना, तुका आमदार येत जाल्यार मारतली म्हणटा. तुजेर आपूण ST वुमन म्हणटा आनी आपूण तुजेर एट्रॉसिटीज एक्ट घालतली आनी म्हाका धमकावणी दिता, आपूण तुका खंयच्या हातून भितर मॉलेस्टेशना भितर अशें घुसपायतली म्हणून करता, अश्यो धमकी घालतात. जण काय भितर वचपाक. हांवें म्हणलें म्हाका फक्त पळोवनी न्ही तुमचें शेतां, तुमकांय कितें करून दिवपाक जाय न्ही शेतां, ना तुवें दिवपाक ना, आमगे शेत बीत कांय नाय, आमगे जोळोव खंय हाडटले आमी. आतां पेद्रूच्या बायलेक जोळोव मेळपा खातीर IITचो प्रोजेक्ट आमी शिफ्ट करुया, गोंयच्यान धांवडावन घालुया. एक इन्स्टन्स हो एक इन्स्टंट. आनी बाकीचे फार्मर पयले, बायलां पयली हांगा येवन ना, पयलीं हांव तुमकां सांगता IITचो प्रकल्प हांगा येवचे पयलीं, कांयच सुरवात जावचे पयलीं हांव सगळ्यांक ह्या फार्मरांची मिटींग दवरली, फार्मरांक आपोवन हाडले. 2-3 वेळा म्हणपा लागले आयज सांजची बसुया, 3 बसुया. हांव 3 आयलो ना, 3 ना, आमच्या सगळ्या लोकांक सांगलें ना. एक दीस ठरयलो आयताराक आमी 9:30 बसुया. हांव 9:30 ते 11:30 पर्यंत ह्या लोकां बरोबर मिटींग घेतली, तांचे क्लेम्स सगळे पळयल्यो. तांकां सांगलें जर तुमचें टायटल क्लियर ना, कितेंय ना जालें जर जायत जाल्यार हांव तुमकां परत एक फावटी हे जमनी मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करता. तुमकां आयदर यू वील बी कॉम्पेन्सेटेड, तुमकां जर जाय ह्या जमनीच्या बदलाक मोबदलो म्हणून पयशे जाय तें करुया. तुमकां एक बरी फर्टायल लँड जाय जाल्यार ती पळोवया. तुमकां ह्या प्रकल्पा भितर जॉबाची प्रायोरिटी किंवा तुमकां एश्युरन्स जाय तें करुया. तुमचे प्रश्न कितें आसा ते मांडात. हांव म्हणना की तुमचे कडेन टायटल ना, एखादे वेळ टायटल ना जाल्यार पसून म्हाका एक बारीकशें प्रूफ मेळोनी. जर सरकार टायटल ना म्हणून तुमचे क्लेम्स जर भायर उडयता जाल्यार आय एम रिस्पॉन्सिबल. हांव तुमकां जमीन म्हजो खर्च जाल्यार पसून हांव घेवन दितलो. पर्सनल पसून हांवें सांगलें, कारण म्हाका खबर आसा हांवें जेन्ना तेंच्यो क्लेम घेतल्यो इट वॉज नॉट एक्सिडींग 20,000 स्क्वेअर मिटर. तुमकां इतलो सगळ्यान परत जनरल डावट येता की सुभाष फळदेसाय इतलो इंट्रस्ट कित्याक की तो बॉल्सांतले पयशे घालून IIT कशीच करून हांगा हाडपाचो. ज्या ज्या जाग्यार हांव तुमी पळयतले आयज खंय देवळां बांदतात, तुमी खंयच्याय प्रत्येक देवळा कडेन वचून विचारात, एखादें देवूळ स्ट्रक्चर आसतलो, एखादे वेळ आनी खंयच्याय कोणाचे एज्युकेशनल संस्था आसतली किंवा बाकीच्यो अंगणवाडी. म्हजे हातून भितर 3 अंगणवाडी हांवें स्वताक बांदलेल्यो. हांव आमदार ना तेन्नाय बी म्हणजे सगळ्यांक डिक्शनरी दिवपाचो प्रोग्राम, 7,000 भुरग्यांक डिक्शनरी दिल्ली हांवें खूब वर्सां पयलीं. हांव जेन्ना कांय जोडना तेन्ना पसून हांव जो आयला आसा तो समाज सेवेंतल्यान आयला आसा. म्हजी एक संकल्पना आसा, आमी निवडणुकीचेर इतको भरमसाट खर्च करतात, तातूंत भितर एखादे वेळ म्हाका 21,000 स्क्वेअर मिटर जमनी भितर इन्वेस्ट करून तांकां जर सेटल जाता जर जायत आनी IIT सारको प्रकल्प येता जाल्यार कितें वायट आसा. सो सुभाष फळदेसाय असो राजकारणी जमीन घेना, लोकांक दिता. हांव अशें दिता म्हणून म्हाका खबर आसा क्वांटम ऑफ लँड ही व्हडली न्ही. हांव दिवपाक कोण मोठो अंबानी किंवा भाटकारूय न्ही. आमी कश्ट करतात. म्हाका खबर आसा ह्या लोकांक जर एखादे वेळ म्हजो प्लेन इंट्रस्ट म्हणजे आयजय हांवें देवाच्या देवळान वचून सांगलां, हातून भितर किंचीत म्हजो तकल्यान भितर कसलोय स्वार्थाचो विशय आसा जर जायत जाल्यार कठिणांतली कठीण ख्यास्त म्हाका कर. आज तुमी सांगणें घातलें. सांगणें घाला की देवाच्या मुखार जे त्या देवळांक पायक देवा मुखार वचून गाराणी घालताले की सुभाष फळदेसाय अद्दल घडय आनी तो दिसपाक जायना, 1 वर्स भितर ताका नाच कर ताचे कुटुंबाचें. हांव तशें म्हणना. हांव इतकेंच मागता की एखादे वेळ म्हजो स्वार्थ जर देवा मुखार हांव सांगता की म्हजो स्वार्थ किंचीत आसा जाल्यार म्हाका अद्दल घडय. आनी हो जर लोक कल्याणाच्या विरोधात लोकांचेर अन्याय जाता जर जायत
जाल्यार म्हाका बरी बुद्धी दी, ना जर जायत आमचे जे विरोधक आसा सांग्याचें जर खऱ्यांनीच कल्याण जाता जाल्यार विरोधकांक सुबुद्धी दी. हे सगळो एक अनदर प्रेस्टीज इश्यू टायप जालो असो दिसता. कारण आमी पळयलें म्हणजे थंय जे दिसलें आमकां विडियोन तेन्ना तुमचे समर्थक थंय वचून जे कितें सभा जाता थंय सभा उदळून लायता, मागीर झगडी जाता, झुजां जाता. सो हेका दिसना तुमकां सद्या तुमी जर सांग्यान बारीकसाणेन जर पळयले जर जायत ते व्हिडिओ तुमी काडून पळयात. IIT खातीर तांणी मिटींग दवरली. IIT विरोध करपा खातीर मिटींग म्हणून पयलीं सांगलें ना. सगळ्यांक जें आव्हान केल्लें हांव जाल्यार तुमकां दितां ताजे जे बायट्स आसात ते हांव दितां. ताणें आपयलें की IITचेर विचारमंथन करपा खातीर म्हणून पॉझिटीव लोक गेले, नेगेटीव लोक गेले. IIT नाका म्हणपी गेले, IIT जाय म्हणटे गेले. पयलेच सुवातेर तांणी सांगलें की भायले कोण राजकारणी आमी घेवचे ना, राजकारण्यांक प्रवेश ना थंय. म्हणून हांव भायर आयलो, हांव भितर गेलो ना, राजकारणी ना म्हणपाक लागले. दुसरी गजाल आसा भायले कोण येवचे ना म्हणपाक लागले. NGOज कोण आपोवचे ना. आतां भायले म्हणजे सांग्या भायले म्हणटकच हांव जेन्ना पळयलें स्टेजीचेर आसलो सगळ्यांत पयलीं म्हणजे एक कॉन्सिलर बसून आसा, तो राजकारणी न्ही काय कितें, जो फाटल्या इलेक्शनाक निवडणूक म्हज्या विरोधान लडयल्लो तो एक कॅन्डिडेट थंय आसा, तो राजकारणी न्ही काय कितें. तिसरी गजाल आसा हांगचो हो जो अभिजीत प्रभुदेसाय रेनबो वॉरियर म्हणटा ताजो त्या संघटनेचो NGO जो पुराय गोंयान भितर कसलोय बरो प्रकल्प येता थंय तडमडटा आनीक एक म्हणजे राष्ट्र विरोधी असो हो एक आत्मा आसा, हो तळमळत आसता सगळ्यांक. तो सगळ्यांत पयलीं मायक घेता. आमच्या लोकांनी शांततेन तें सगळें आयकून घेतलें. जाणें तेन्ना सोंपयलें आपलें. तेन्ना एक IIT जाय म्हणपी एक IITचो समर्थक वयर वता, तो मायक घेता, तुमी आयकून पळयात. आनी तो सगळ्यांक आव्हान करता शांतिकायेन हो विशय सोडया. आमी पळोवया की शेतकार जे कोण आसात तांचें म्हणणें आयकून घेवया. आमी जे कोणी हांगा ताचो प्रत्यक्ष सहभाग ना त्या लोकां परस शेतकाराचे आनी ताजेर मागीर आमी जनरल लोकांनी भासाभास करुया म्हणून तो आव्हान करता आसतना ताका थंय धक्काबुक्की जाता. तुमी व्हिडियोन पळयात, ताजो मायक काडून घेतलो वता, ताका थंय धक्काबुक्की जाता. ताजे नंतर ही टेबलां आसात ती ताजेर घालतात. पूण कोण हे आयडियली हे सगळे राजकारणी लोक हे राजकारणी तांकां फूस लावन जाणी पळय NGOज म्हणटा किंवा थोडे राजकारणी आसात हांणी फूस लावन हांगा हाडले. खंयचे सांगेचे राजकारणी, सांगेचे थोडे भायले हाडले, हे सगळें केल्या. सांगेच्यांक इंट्रस्ट भायल्या लोकांक कितें इंट्रस्ट? भायल्या लोकांक इंट्रस्ट होच हांव सांगता ते राष्ट्रद्रोही लोक जे आसात ते भारत देश टॅक्निकली एडवान्स जावपाक जायना, गोंयान भितर असो कसलोच प्रकल्प येवपाक जायना जाणे करून लोकांचें कल्याण जातलें. ही एक वेगळी एक हांव सांगता इट इज अ कॉन्स्पिरन्सी. आनी आमचे लोक बळी पडटात, गरीब लोक बळी पडटात. आयज ह्या फार्मरांक खंय तरी कितें मेळटा आशिल्लें. हें जर आंदोलनां करीत गेले जर जायत, हें आंदोलन आपोआप जर फोर्सिबली करपाक पडलें सरकाराक जाल्यार हांच्यो क्लेम्स आसा त्यो वतल्यो. हांव आतांय सांगता. एक भंय दिसना तुमकां की शेळ मेळावली अशेंच प्रकरण जालें, लोक बसले आनी शेवटी सरकारान तो प्रोजेक्ट भायर मारलो. शेळ मेळावलीचे परत हांगा पुनरावृत्ती जातलीशी दिसता? शेळ मेळावलीन म्हाका खबर ना प्रकल्पाक विरोध कित्याक जाय, पूण त्या फाटल्यान आमकां दिसतालें की काजूच्यो बागायती आशिल्ल्यो त्यो खंय वताल्यो. एखादे वेळ लोकांचें खूब नुकसान जातालें, प्रायवेट प्रॉपर्टी आशिल्ली. हांगा त्या गोश्टी ना. एक म्हणजे सरकारी जमीन आसा, दुसरी म्हणजे हांगा कसलेंच प्लांटेशन कोणाचें केलें ना. वैयक्तीक हांगा खंय कोणाची जमनी ना, कोणाची घरां नात, एक माड ना, एक आंबो ना, एक पणस ना, खंयचेच फ्रूट बेरिंग ट्रीज ना. हांगा आसा तो उजाड हो परिसर आसा ज्या भागान भितर कितलेच म्हणजे हें जें वेजिटेशन आयज पावस पडटा म्हणून तुमकां दिसता, हें तुमी जर डिसेंबरान आयले जर जायत हें मळाचें मळच दिसतलें, सगळें बोडकें दिसतलें. अशा परिसरां भितर जी नापीक जमीन आसा ती जर एखादी IIT खातीर हाडली आनी हांगा IITच्या स्वरुपांतल्यान एक मोठो प्रोजेक्ट आयलो जर जायत, हांगा रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध जातल्यो. हांगा केंद्रीय स्कुलां येतलीं, आमच्या भुरग्यांक त्या भुरग्यांच्या बरोबर कॉम्पीट करून किंवा एक बरी शैक्षणीक सुविधा निर्माण जातली. हांगा एखादे वेळ फुटबॉल अकॅडमी, क्रिकेट अकॅडमी किंवा क्रीडा क्षेत्रांतल्यो ज्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आसात त्यो निर्माण जातल्यो. जॉब क्रिएट जावचे ना म्हणटा की हांगा कसले जॉब? हांगा जॉब क्रिएट जावचे ना म्हणले जर जाय जाल्यार आमी पयर जेन्ना पळय IITचे जे प्रोजेक्ट हें आशिल्ले रजिस्टर आशिल्ले ताणें सांगलें आसा हांगा जे जॉब निर्माण जातात आनी हांगा जो वर्क फोर्स मेळटा तो आमी हांकां प्रायोरिटीचेर दितले. ही गजाल तांणी सांगल्या. कामां कसली मेळटा? कामां एखादे वेळ LDC आसतले, MTS आसतले, गार्डनर्स आसतले, जावं कसलींय कामां. ताचे शिवाय ह्या भागान भितर सादारण 2000 कोटीचो इन्वेस्टमेंट जाता. हांगा जी लागपी रेंव आसतली, चिरे लागतले किंवा आमचे मनीस लागतले किंवा हांगा कस लागतलो, हांगा सिमीट लागतले, हांगा लोखंड लागतले, हो इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाक
हे सांग्यावेलेच लोक आसतले ते बिहाराचे आनी युपीचे आनी दिल्लीचे येवचे ना. हय पण आनी दुसरे सांगेचे बाजारपेठेचे तुमी उलयता आनी दुसऱ्या वटेन अशें आसा की प्रोजेक्टा थ्रू की तुमकां जाय ते IIT त्या प्रोजेक्टानूच सगळें मेळटलें. तो सांग्यार वचून बाजारांत कोण कित्याक विकतो घेतलो? IIT प्रोजेक्टान अशे शॉप्स आनी मॉल्स आसचे ना. हांव सांगता तुमकां हे जे बाकीचे खंयचोय जो वहिवाट जाता आयज तुमी खंयचेय IITच्या प्रकल्पान भितर सुरवातीचो काळ पळयात. IIT पवई पसून हांवें जेन्ना हिस्ट्री वाचता तेन्ना तें रान आशिल्लें आनी आयज तें डेवलप टोटल सिटी जाल्ली आसा. म्हणजे इतकेंच आसा की हांगा जो येवपी मनीस आसा हांगा IIT खातीर आमची एखादे वेळ जर एकोमोडेशन फॅसिलिटीज जाल्यो, हॉटेल जालीं, आमी हांगा एक घेतिल्ली आसा की एक सादारण ते हांगा 40-50 कॉटेजीस हांगा उब्यो रावतात. जो कोणी येतलो, कोणी पेरंट्स येतले किंवा जो स्टाफ येतलो, कोणी रिसर्चर्स येतले, तांकां राखपा खातीर एकोमोडेशनाची वेवस्थाय आमी करता साहेब. ती सांग्या भागां भितर आसा, शेळपे म्हणटा त्या गांवांत भितर आसा. हांगा रिक्रिएशनल फॅसिलिटीज म्हणून आसा. हांगा ट्युरिस्टां खातीर म्हणजे जे कोणी येतात तांकां एट्रॅक्शन करपा खातीर आमी एक कुणबी हँडलूम हँडिक्राफ्ट विलेज म्हणून करता, ज्या जाग्यार संपूर्ण देशांतले काश्मीर जाले, हरियाणा जाले, UP जाले, हांचे जे कारागीर आसात तांचे बरे हँडिक्राफ्ट्स आसात ताजे डिस्प्ले जातले, ताजे हें जातलें. म्हणजे गोंयान येवपी ट्युरिस्टूय हांगा येतलो, हांगा येवपी ट्युरिस्टूय हांगा येतले. हांगा आमी डॅमाचेर सादारण ते 100 कोटीचे प्रोजेक्ट, 30-90 कोटीचे प्रोजेक्ट आयज सांग्यार भितर येतात आनी तेय डॅमाच्या परिसरां भितर आसात. आमकां दिसता की ही IIT हांगा जाले नंतर जे लोक येतले ते सांग्यारच हांगा एकोमोडेट करपाक, थंयची मनोरंजन फॅसिलिटीज, हांगा थिएटरां येतलीं. आमी पळयलें आसा आयज ताजे सगळे इस्टिमेटूय जाल्ले आसात. हांगा मनोरंजना खातीर लोकल एंटरटेनमेंट फोक डान्सीस प्रोग्राम जावपाचें प्रोविजन आसा. त्या खातीर आमी स्टेज बांद हे बाकीचे सगळे हांगा तुगेले डॅमाचेर वचपा खातीर टॉय ट्रेन्स आसतले किंवा बाकीच्यो म्हणजे म्युजिकल पण हाका IIT कित्याक? IIT म्हणटा ते हांव इतकें सांगता की एखादे वेळ कोण म्हणटात की IIT येता ते मडगांव रावतले. जर सगळ्यो फॅसिलिटी एंटरटेनमेंट हांगा आसा जर जायत, एकोमोडेशन हांगा आसतलें. हांव पळयता ते ओवरऑल आफ्टर 5 years हाव सांगें वील लूक लायक. म्हणजे म्हजें जें विजन आसा तें हांव तुमकां क्लियर करता. IIT हांगा हाडले नंतर एखादे वेळ कोण आयज परसेप्शन कितें आसा, IIT आयलो तो मनीस त्या सायडीन रावतलो, तो सांग्यार कित्याक येतलो. आनी एक परसेप्शन आसा की IIT गोवा कॅम्पस वूड बी इंडिपेंडंट विलेज, हांगचे लोकल कायदे तांकां लागचे ना. ना, हें सगळें पयर आमी त्या खातीरच आमी IITचे रजिस्ट्रार आसा ताका 4 तास हांगा हाडून ताणें सगळे प्रश्नाचे जबाब दिल्लो आसा. सगळे सॅटिस्फाय जाल्ले. So it will not be a independent or exclusive village wherein local participation will not be allowed. It is not like that. आमकां ज्या जाग्यार क्रिडा फॅसिलिटी आसतल्यो, स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आसतल्यो, आमकां एक्सेस आसतलो, दीस वी वील आमी उलयले आसा तांचे कडेन. हांगा केंद्रीय अशें न्ही, आतां केंद्रीय स्कुलां आयलीं, तूं म्हणटलो कोणाकय घाल, थंय तांचे जे कॅटेगरी आसा तांच्या स्टुडंटांक एखादे वेळ त्या जाग्यार इंटरव्यू घेवन बरे भुरगे आसात ते त्या स्कुलांनी वचपाचें करता. आमचे भुरगे बरे आसतले आमकां थंय वतले. दुसरी गजाल आसा की हांगा IIT जाले नंतर आयज म्हणटात की IIT भितर आमचे लोक कोण काम करतले. आयज जे IITन भितर गोंयान भितर ल्हानशा सेटअपा भितर फर्मागुडयेर सुरू केल्ले आसा तातूंत भितर 2-3 प्रोफेसर्स हे गोंयचे आसात. डॉक्टर राजेंद्र प्रभुगांवकर किंवा डॉक्टर नेहा करंदीकर. काल म्हजे कडेन एक शेळवणचो भुरगो आयलो, ताचें नांव शिवानंद देसाय म्हणून. तो म्हजे कडेन आयलो की आपूण IIT वाराणसींत भितर काम करता, आपल्याक हांगा कितें तें ट्रान्सफर जातलें काय गोंयान येवपा जाय. म्हणजे आमी आमचें परसेप्शन जावं आमचें आयज इमॅजिनेशन आसा, आमच्या गोंयांनी IIT केल्ले आसात. ह्या क्षणान आयच्या ह्या एकाडेमीक इयरान भितर सादारण ते 20 भुरगे गोंयचे भारताच्या विविध राज्यांनी गेल्ले आसात IITच्या शिक्षणा खातीर. म्हजो एकच की हे सगळे जर भुरगे आयज परत एक फावटी हांगा एडमिशन मेळ्ळें जाल्यार फर्स्ट प्रिफरन्स वील बी गोवा. सेकंडली, आयज जर 20 भुरगे केन्नाच तांकां कसलेंच कोचिंग नासतना जर IIT क्वॉलिफाय जातात जाल्यार आमी जेन्ना कोचिंग करतले, IIT कॅम्पस हांगा आसतलो तेन्ना इन फ्युचर अनादर 5-10 years वी वील हॅव 200-300 स्टुडंट्स फ्रॉम गोवा इटसेल्फ. आनी तांणी ते रजिस्ट्रार आयले पळय न्ही IITचे, तांणी सांगलें आसा की तांचे फोकस आसतलो की गोंयचे स्टुडंट हू आर टॅलंटेड एंड हू आर एम्बिशियस टू फॉर IIT जाल्यार ते तांकां असलो सायन्स क्लब करून तांकां कोचिंग करतले. प्रत्येक स्कुलान वतले, टॅक्निकल एज्युकेशन ज्या जाग्यार आसा थंय वतले, तांकां कोचिंग करतले की IIT प्रिपरेशन कशें आसता, कशें क्वॉलिफाय जातात आनी कशें. ह्या प्रकारचें जर कोचिंग तांकां बेगिनींग मेळ्ळें जर जाय जाल्यार खुबशे भुरगे आमचे क्वॉलिफाय IIT कॉलेजीन घेवपाक लागतले. म्हाका एक सांगात, तुमी सगळे म्हाका प्रश्न विचारले IITचे बद्दल. IITक जर हाडून विरोध जाता तो कित्या खातीर आनी कारण कितें?
तुम्ही झाले जमनी खातीर जाता पण अनदर ऑप्शनूय तुमचे कडेन जो फाटल्या आमदारान दवरिल्लें की एक जागो आसा जो प्रायवेट लँड आसा ती एक्वायर करून थंय IIT हाडपाची. इट इज रूल्ड आउट. हांव म्हणटा कितें, ज्या जाग्यार आमी तुमकां सांगता की ह्या जाग्यार विरोध करपा सारकें कारण नासतनाच IIT थंय गेले नंतर विरोध जावचे ना. कित्या वयल्यान तुमी म्हणटा ती प्रायवेट लँड, ती प्रायवेट लँड परत डिस्प्युटेड आसतली. त्या प्रायवेट लँडा भितर परत एनक्रोचमेंट आसतले. ही एनक्रोचमेंट फ्री लँड आसा. हाजे परस ती जमीन बरी काय कितें, आनी थंय परत आमकां ती जमीन विकती घेवची पडटा. आयज तुमकां खबर आसा एक्विजिशन प्रोसेस लायल्या नंतर जमनीची किंमत जर 1,000 आसा ती 4,000 म्हणजे 4 पटींनी ताका बेनिफीट दिवची पडटा. इज इट नॉट लॉस टू गव्हर्मेंट एट द सेम टायम लॉस गव्हर्मेंटाक जालेंच. येदो व्हडलो वेव्हारय थंय जातलो आनी ताचे भायर ते एनक्रोचर्स आमी परत काडचे पडटले. समवेर इट गॉट टू स्टार्ट. आनी ही जी जमीन आसा ती वेजिटेशनाक फिटच ना. ही अनफर्टायल लँड आसा. तुमी मुद्दाम घेवन पळयात, ह्या जमनीचे सॅम्पल्स व्हरून पळयात. हांव तुमकां सांगता ह्या जमनीच्या सॅम्पलां भितर वॉट कॅन बी ग्रोन हियर. इट इज नॉट अ फर्टायल लँड एट ऑल. ज्या जाग्याचेर एक आंबो ना, एक झाड ना, एक माड ना, एक घर ना, ताचे शिवाय प्रश्नच येना की ही जमीन दुसरे कडेन घेवपाची. गोंयान भितर अशे तरेचे ज्या जाग्यार झाडांय मारपाक पडना, ज्या जाग्यार वळय पुरोवपाक पडना, ज्या जाग्यार दोंगरय कापपाक पडना, ज्या जाग्यार एकय माड ना, कोणाचेंच घर ना, हाच्याकय बरी लँड तुमकां गोंयान खंय मेळपाक शकता. सो IIT हांगाच येतली. येतली 100% एब्सोल्युटली. देव बरें करूं सर. Yeah, yeah. तुम्ही वेळ दिला म्हणून सॉरी तुमकां वतान हाडून केले. हे आशिल्ले सुभाष फळदेसाय सांगेचे आमदार. ते म्हणटा की खंयच्याय परिस्थितीन ह्याच जाग्याचेर IIT येतली कारण ही नापीक जमीन, हांगा पिकावळ कांयच जायना आनी हांगा जे फार्मर्स म्हणून क्लेम करता ते एक्चुअली फार्मर्सनी खुबशे एनक्रोचमेंट्स जाल्ले आसा आनी जे एक मोजकेच कांय जाण फार्मर्स आसा तांचे खातीर कंपेन्सेशन आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें पयलो राजकारणी आमी गोंयचो पयलो जो आपली जागो दिवपाक सोदता, आपलो जागो आपूण दिवपाक रेडी आसा अशें तांणी म्हटलें. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स आर प्रसाद देशपांडे मेंटोर goaballion.com. कीप वॉचिंग.